आम्ही 4 दिवस झाला गाडी घेऊन 4 दिवसांनी फोडून वयलाय गाडी आमगे गाडी म्हणलो लोकांची बी गाडी फोडलाय कित्या करपा जाय तांकां गाडी बिडी फोडपा लोक किती तरी म्हणून घेताय फॅमिली लागून घेताय बिझनेसा लागून घेताय गाडी कित्या करपा जाय तांकां आमगेच म्हणून 4-5 लाख आनी फोडलाय तेंची गाडी. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. 3 महिने पयली हिंगा एक एक्सिडेंट जालो न्ही पयली 10 गाडयो पळवली पयली. आतां आमी पुलीस कंप्लेंटा वचून कंप्लेंट बी दिलोली 3 महिने पयली. आतां तेजेर एक्शन बी घेतलोले. आतां मागीर आज राती कोनू आनको 5 गाडयेचो आर्स फोडले सगळे. तितून हो मुगे गाडी तितून हो बी फोडला. हांव पुलिसांक मागता की हे जाता तितलो बेगीन कारवाय करून मागीर तेका धरची. जेन्ना इन्सिडंट जाल्लो तेन्ना पुलिसांनी कोणाक धरलेलो बीन अशें? ना कोणा धरूं ना. सरकार आतां म्हणटा की सेफ्टी जी आसा ती लोकांची आसा, मागीर तुका दिसता ही सेफ्टी म्हणून? ना म्हाका तरी दिसना सेफ्टी म्हणून. आतां जाता तितलो मातशें बेगीन आमकां कारवाय करून आमकां एक हे करून दिवपाचें आमकां. आम्ही 4 दिवस झाला गाडी घेऊन 4 दिवसांनी फोडून वयलाय गाडी आमगे गाडी म्हणलो लोकांची बी गाडी फोडलाय कित्या करपा जाय तांकां गाडी बिडी फोडपा लोक किती तरी म्हणून घेताय फॅमिली लागून घेताय बिझनेसा लागून घेताय गाडी कित्या करपा जाय तांकां आमगेच म्हणून 4-5 लाख आनी फोडलाय तेंची गाडी. आनी काय म्हणपा ना इतलो म्हणटा कितल्या लागून फोडलाय ते कोण फोडला तो येवन सांगाय कित्या लागून फोडलो तो. पुलिसान एक्शन घेवपाक जाय. पुलिसान एक्शन घेवपा जाय. पुलीस येयल्ली आतां सांगून गेल्याय एक्शन बीन घेतली म्हणून कॅमेरो बी लाया म्हणून. आमगे थिंग कॅमेरा आनी कॅमेराचेर दिश्टी पडना कितें जालो तो नील कोण केलो तो दवरल्यार आमी तेका सोडपा नाय सांगताय आमी आतांच. कोण गेलो तो आमकां मेळ्ळो न्हू तेका सोडपा नाय आमी केसोच सोडपा नाय. पुलिशेन दिताय आतां जो तुका वॉर्निंग दिता पयल्यार व्हिडिओ न्हू मुगो घेवन पळय व्हिडिओ तेन्ना आमी तुका सोडपा नाय कोण केलो तो तितले आनी काय सांगपा ना. आता तेच आमकां पळोवपा पडटलें. ते म्हाका दिसता हे कोण वळखीचोच मनीस आसा जे हे काम करता. तर हांव कितें म्हणटा आतां न्हू आतां 2-3 म्हयने पयलीं जाल्लें तर तेन्ना पोलिसान कितें एक्शन घेवना. तर हांव कितें म्हणटा स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपा जाय पोलिसान. कित्याक आज हें जालें फाल्यां आनी कितें आमगेली सुद्दां बायक बी सोडाले बायक आसता कोणी उजो बिजो लावन गेल्यार कितें करपाचें. तर हांव कितें म्हणटा पोलिसा कडेन कितें स्ट्रिक्टली सामकें एक्शन घेवपा जाय आनी अशें परतें जावपा जायना हांगा ह्या वाड्यार आमगेले. आनी आतां आमगे सद्दां दुसरें इतलो हें आसा वाडो म्हणल्यार हांगाच पेडामालाकूच कित्याक जाता हें. तर एक कितें आसतलें कोणालें प्लॅन करून येता हें सगळें प्लॅन करूनच हे कोण तरी आसा जे करता ते. तर हांव कितें म्हणटा हें फुडें आनी जावपा नाका हें ताका लागून हांव आमगेले पुलिसा कडेन बी थोडें मागता कितें हें अशें स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाचें म्हणून. तुका दुसरी जी गजाल आसा ती आसा लोकसभा इलेक्शन आतां हे खंय तरी चाळोवपा लागून नाटकां जाता अशें. हांव तें सांगूं शकना कित्याक इलेक्शनाचे बी म्हणून म्हाका दिसना. म्हळ्यार हे कोण वळखीचेच आसा जे अशें करपाचें तेंगेलें हें आसतलें कितें. इलेक्शनां आसलें म्हळ्यार ते पयलीं सुद्दां जाल्लें आसा न्ही ही गजाल. ताका लागून हांव सांगूं शकना कितें इलेक्शनाचें बी आसतलें. सीएमाक कितें सांगपाक सोदता? सीएमाक हांव तेंच म्हणपा कितें आतां आमगेलें पेडामोल हें आमगेलें केपें तालुका भितर शिरोय हांगा पेडामोल अशें पडटा. तर हांव कितें म्हणटा तांकां एक्शन घेवपा लागून कितें आमगेलें जें पुलीस केपें पुलीस स्टेशन आसा तांकां मातशें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें. आनी आमगेलो एमएलए आसा निलेश काब्राल ताकाय सांगपाक सोदता कितें तेणी मातशें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन पुलिसांक मातशें सांगून हांगसरलें मातशें कितें व्हेरीफाय करपाचें म्हणून. नमस्कार. आमी केपें मतदारसंघाच्या पेडामोळ हांगा आसा आनी पेडामोळ जर पळयलें जाल्यार एक घटना जी घडलेली आसा ती रातची 1:30 जाल्ली आसा. हांगा अज्ञात कोण तरी मनशान येवन हांगा पेडामोळा वयले जो वार्ड आसा त्या वार्डार भितर ज्यो 5 गाडी ज्यो आसा त्यो 5 गाडयांची तोडफोड केल्ली आसा. तूं फाटल्यान पळयता कशे पद्दतीन ग्लास फोडलेले आसा. फाटल्या आमी 3 म्हयन्यां बॅक गेले जाल्यार 3 म्हयन्यां पयलीं अश्योच गाडयो ह्याच वाड्या वयल्यो फोडल्यो. म्हणटनी कोण तरी ह्यो मुद्दम करता काय कित्याक करता हें तितलोच प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. केपें पुलीस जे आसा तेंच्यांनी येवन पंचनामा केल्लो गेल्ले फावटी पंचनामा केल्लो आसा. पूण पुलिसांच्या हातीक आयज पर्यंत हो जो कोण कल्पीट आसा जो कोण संशयीत आसा तो हातीक लागलो ना. म्हणटनी बाकीच्यो गाडी आसा ज्यो 4-5 गाडी आसा तांकां फातर जो आसा मारलो तो पुश जावन गेल्लो आसा. आमी दुसरी गजाल पळयता जे फातर ते मारलेले आसा ते न्हंयचे फातर मारले आसा कारण ते स्ट्रॉंग फातर आसा. आनीक हांगा जो CCTV तेंचे हांगा वाड्यार भितर आसा ते CCTV भितर फक्त त्या मनशाचे पांय दिसले आसा हाफ पॅन्ट दिसली पडलेली आसा. आनी तेंचे मतानुसार हांगा तेंचो रमजान चालू आसा आनी कोणूच हाफ पॅन्ट घालना अशेंय तेंचें मत आसा. म्हणून कोण तरी हो आवटसायडर आसतलो आनी हे मुद्दम केलें काय कितें असोय प्रश्न निर्माण जाता. म्हणून अशा पद्दतीन जी नुकसान केल्लें आसा आनी गेल्ले 3 म्हयन्या पयलीं केल्लें आसा. गेल्ले 3 म्हयन्या पयलीं 15 गाडयांचें नुकसान आनी आतां 5 गाडयो टोटली डॅमेज केल्ले आसा. आनी त्यो बाकीच्यो ज्यो आसा 4-5 गाडयो हांकां जस्ट
जो फातोर आसा तो पयसान गेला. तेंचे मागणी आसा ह्या गांवच्या लोकांची की पुलिसांनी जाता तितले बेगीन जी इन्व्हेस्टिगेशन करता आनी जो कोण आसा जो संशयीत आसा ताका जाता तितले बेगीन ताब्यात घेवचो आनीक खंय तरी एक राहत दिवची अशेंय तेंचें म्हणणें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर केपें.